बाळका जेजूतय म्हज्या मोगाच्या भावांनो आनी भयणीनो, तुमकां सगळ्यांक देव बरो दीस दी म्हूण हांव मागतां. आनी बाळूक जेजूच्या वार्षिक फेस्ताक तयाराय जावन आज 8व्या दिसाच्या नव्यानाक बरो येवकार मागता. आज आमी पवित्र आत्म्याचें फळ जावन आसच्या बोळेपणा विशीं नियाळ करतले. मुजेत हांव शिका हांव कालत्या आनी बोळ्या काळजाचो म्हणटा सोमी. शिंपडून गेल्या बोकऱ्या बरी जाल्ल्या लोकांक पळोवन जेजूक बिरमूत दिसली. कारण ते समाजीच्या धर्मीक मुखेल्यांक ह्या सामान्य लोकांचो हुस्को नातलो. केदाळा हेरांचो हुस्को आमकां उणो जाता. आमी बोळेपण होगडायता. हेरांचे कश्ट कळटल्यांक हुस्को आसता. हुस्को आसलेल्यांक बोळेपणाचें फळ फावो जाता. असलें बोळेपण आमचे थंय रुतां करूंक आयची लितुर्जी आमकां आपोवणी दिता. आयच्या नव्याना वेळार बाळूक जेजूच्या पुनशेता थंय आर्थीक रितीन आनी सेवे मुखांत्र कुमके हात दिवच्या सरदानी पासत आमी मागता. ताणें आमचेर दाखयल्या हुस्क्याचो फळ जावन तांकां बरी भलायकी आनी जिवितांत समाधान बाळूक जेजू दिवं दी म्हूण ह्या मिसाच्या बलिदाना वेळार आमी मागया. आयची तेसावां ह्या परी आसात. बाळका जेजूक अर्गां जावन मीस दिता प्रितम प्रकाश आनी डेलना डिसोजा, रिटा नोरोन्ना, ऑलिवर डेनियल साल्डाना, अशोक जॅस्मिन डिसोजा, जोविटा कॅस्टलिनो, जोसेफ डिमेल्लो आनी कुटाम, एपोलिन डिकुन्ना आनी कुटाम, लिओ पिंटो, मेल्सन साल्डाना, जॉन्सन क्रिस्टो डिसोजा, प्रशांत डायस आनी कुटाम, रिटा डिसोजा, रोशन डिसोजा आनी कुटाम, फ्रांसिस मिस्कित, ग्लॅडिस साल्डाना, रॉय मीना आनी रोशन, NJJ पिंटो, सिसिलिया डिसोजा आनी कुटाम, जुलियाना क्रास्टा, रोनाल्ड क्रास्टा, शांती मोंतेरो, रिटा रॉड्रिगस, प्रीति लसरादो, अविल आनी अनिल पिंटो, डोनाल्ड ग्रेटा डिसोजा, विशाल डिसोजा, बॅप्टिस्ट डिसोजा आनी कुटाम, जॉन पेरेरा, हिलरी स्टेल्ला लोबो, जॉन प्रकाश सरिता क्रास्टा, जुलिएट आनी जेसन डिसोजा, जीवन आनी शांती सल्डाना. प्रत्येक इराद्या खातीर मीस दिता. सॅन्ड्रे सिक्वेरा, शर्मिला कोयेलो, ग्रेसी पायस, विन्सेंट कॉन्सेसो, लेटिशिया डिसोजा, फेदोरा. तशेंच बॅप्टिस्ट सल्डानाच्या आत्म्याक मीस दिता. बेनेडिक्ट सल्डाना आनी कुटाम, हेनरी कॅस्टेलिनो आनी कॅस्टेलिनो गेल्या सरल्या आत्म्याक मीस दिता. जोविटा कॅस्टेलिनो, मुंतू कॅस्टेलिनोच्या आत्म्याक रोजी लोबो, मर्विन पत्राओ हाच्या आत्म्याक मीस दिता. सेलिन एम्ब्रोस सिक्वेरा हाच्या आत्म्याक जीवन आनी शांती सल्डाना. सरिता डिसिल्वा हिच्या आत्म्याक जीवन आनी शांती सल्डाना. तशेंच फ्रेड विनोना फर्नांडीस हाच्या आत्म्याक मीस दिता. ग्रेसी फर्नांडीस. ह्या तेसवां संगी आमची वैयक्तीक तेसवां त्याच बाळका जेजूच्या पांयां तळा आमी समर्पण दिवया. आनी आतां उबी रावन प्रवेश गीत गावन ह्या मिसाची सुरवात आमी करया. उबी रावया. Kalsa
काळजामुना भितोक दाबुलिता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्रात्म्याचे नावे. आमच्या आत्म्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवा सोमोग आणि पवित्रात्म्याचो एक वर तुमचे सवे आसो. ख्रिस्ते मोगाच्या भवनान भयणीनो, ह्या क्रिस्ताच्या बलिदानांत वांटो घेवंक आमी हांगासर जमल्या. क्रिस्तान आपणाक खाली केलो, पूण खाली करच्या पयलें क्रुसाचें मरण पर्यंत तो खालतो जालो आनी ताचें बळेपणाचें जिवीत आमकां खंडीत जावन एक प्रेरण. न्यायचो विशय आमचें बळेपण हेरांकय खडीत जावं दी. क्रिस्तस आमकां एक देख जावन आसा आनी ताणें आमकां शिकयलां खालत्या आनी बळ्या काळजाचेर जावं. त्याच चिंताप आमच्या मोतीन दवरनो. आमी आमचें तें असलें बळेपण म्हणजे देवाचो आनी पेल्याचो मोग. देवाच्या मोगाचे अनुभव आमी घेत आसतना पेल्याच्या मोगांत आमी प्रेरण घेवंक आनी तशेंच तांच्या गरजांक पावोवंकय आमकां तो आदार दिवन दिवन मागया. आनी बलिदान फावो भेटोवचे खातीर आमी अस्कत म्हळ्यार ओळखून घेवन आमच्या पातकांची दूख धरन सांगत आमी म्हणया, हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भयणीनो तुमच्या अवसान सांगता. तोंडार सारून वायट धरून बरें सोडून आमी जैती पदकां केला. ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध, ओ म्हजो अपराध. या पासून संसार लागी सगळ्या देवतांक भक्ता आनी तुमकां भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वस्परा देवा लागीं विनंती करता. सर पदवेदार देव आमची काकूळ करूं आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावो. मोगाळा बापा जेजूच्या भोव पवित्र नांवाक आमी मान दिता आनी त्या नांवान तुवें आमची सोडवण केल्या देखून आमी तुका दिन वाचता. ह्या जिवितांत ताचे गोडसाण साकून दादोशी जावं आनी सर्गार तुज्या बापाच्या घरांत ताणें बसयलेली ह्या संतोशाची संपूर्ण भरती सोडूंक आमकां पावय म्हूण मागता. आमच्या सुम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सगळे पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता राजवट चलयता ससनाच्या ससना. जुजे आपल्या भावांक आपली वळख करून दिता. उत्पत्ती पुस्तकांतलें वाचप. तेदना जुजे आपल्या भोंवतणी आसल्या सर लोकां मुखार आपलीं बोगणां लिपोवंक जालीं नात देखून ताणें फर्मायलें, सक्टाक हांगातावन भायर धाडा. अशें आपल्या भावांक ताणें आपली वळख करूंक दितना कोण सुतय नातले. पूण तो इतल्या वडान रडलो की ताची बोब इजिप्तगरांक आयकली आनी ही खबर पराव्याच्या रावळ्याराकी पावली. जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, हांव जुजे, म्हजो बापूय आनीक जिवंत आसा. पूण ताचे हुजीर ताचे भाव भियान तरतरले आनी जाप दिवंक तांच्यान जालें ना. तेदना जुजेन आपल्या भावांक सांगलें, येया लागीं सरा. ते लागीं सरले. तो तांकां म्हणालो, हांव जुजे तुमचो भाव. इजिप्त देशाक
तुमी विकिल्लो तो. तुमी अशें केलें म्हूण चिंतून आतां कंतिश्ट जायनाकात. कित्याक जीव राखचे पासत देवान म्हाका तुमचे आदीं धाडला. देशांत दुकोळ पडून आतां 2 वर्सां जातात आनीकी 5 वर्सां देशांत दुकोळ आसतलो. ह्या काळार जावं कोसाप जावं लुवणी आसची ना. देशांत एक उरलो वांटो तुमचे पासत सांबाळूंक आनी एक व्हड सणवणे वरवीं तुमचो जीव राखूंक तुमच्या की आदीं देवान म्हाका हांगा धाडला. देखून म्हाका हांगा धाडिल्लें तुमी न्हय, बागार देवान ताणेंच म्हाका पाराव्याक बापूय जायसो केला आनी सगळ्या इजिप्त देशाचो कारबारी नेमला. आतां वेगळीं तुमच्या बापाय लागीं वचून ताका सांगा, अशें सांगता तुजो पूत जुजे. देवान म्हाका सगळ्या इजिप्ताचो धनी नेमला. गळाई करिनासतना मुजे सरशी ये. देवाचें उतार हें. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसो. मातेवा प्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता. जेजू आनी ताचे शिश्य जेरुसलेमाक लागीं पावून
ऑलिवे दोंगर लागसार आसल्या बेतफागे येवन पावले. हांगा जेजू आपल्या दोगां शिसांक आपोवन म्हणालो, तुमचे समकार आसा ते हळ्ळेक वसा आनी थंय पावतस बांदून घाल्लें एक गाडाव आनी सांगात आसा ताचें शेंगरून तुमकां मेळटलें. तांकां सोडया आनी म्हजे सरशें हाडा. कोणीय तुमकां कांय म्हणत जाल्यार आमच्या मेस्त्रीक तांची गरज आसा म्हूण तांकां सांगा आनी तक्षण तो तुमकां व्हरूंक सोडटलो. अशें सांगून जेजू आपल्या शिसांक फुडें धाडलें. हे घडलें सिद्ध जावच्याक प्रवाद्या मरिफात सांगलें तें. सांगा तुमी सियोन नगराक, पळय तुजे जशी येता तुजो राय. बोळो आनी एका गाडवार बसलोलो, शिंगराचेर गाडवाच्या पिलाचेर सवारी करतलो. शिसांनी वचून जेजून फरमायल्लें बरीच केलें. गाडवाक आनी ताच्या शिंगराक ते हाडून आयले आनी आपले दगले तांणी तांचेर सोडून गेले. उपरांत जेजू वयर सोडून बसलो. लोकां जम्यांत थोड्यांनी दगले वाटेर हांतुळ्ळे. हेरांनी रुखा झाडांचे ताळे बेंडून वाटेर शिंपडायले आनी ताच्या फुडल्यान आनी फाटल्यान वेतालो. त्या लोकांनी बोब घाली, होजान्ना दाविदाच्या पुताक. सदैव सुमयेचें नांव येता तो, होजान्ना अत्युन्नत देवाक. तो जेरुसलेमांत रिक्तस ते सगळे शहर उसांबळ जालें. हो कोण म्हणून जेरुसलेमकार विचारतात. होच तो जेजू गलिलेच्या नजरेंतलो प्रवादी अशें म्हूण लोकां जमो जाप दितालो. देवाचें उतार हे. आमीन तुका क्रिस्ता. क्रिस्तुते मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, तुमचें बळेपण सुमेस्तांक कळो. बळेपणाच्या देण्या पासत आमी अर्गां दिवंक फावो. बोळें आनी खालतें नितळ काळीज, विनम्र काळीज म्हूण आमी म्हणयत. ताचो अर्थ कितें? मनीस जर तर खालतो आसा, ताचें काळीज बोळें काळीज आसा जाल्यार तो देवाचो मोग समजूंक शकता आनी पेल्याचो मोगय समजूंक शकता. आनी ह्या वरवीं देवाच्या आनी पेल्याच्या मोगान आसचें खतखतें काळीज खंडीत तें बोळेपण आसा. आनी जेजू आमकां सांगता, हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. म्हजे सरशी येया, कित्याक हांव बोळ्या आनी खालत्या काळजाचो. म्हजें जूं तुमच्या खांदार घेया, म्हणजे आमची जबाबदारी आमी आमच्या खांदार घेता आसतना खंडीत जावन जेजू सांगता आमकां तें स्वादीक जाता. आनी ह्या वरवीं आमकां आमची वाट मुखार वचूंक जिणेंत जेजूचो आदार जाता. मोगाच्या भावांनो आनी भयणींनो, जायते फावटी आमकां हें समजूंक कश्ट. बोळें खालतें काळीज समजोवच्या की अनुभव करचें चड अर्थाभरीत. कित्याक हें शब्दांनी वर्णिल्यार विशेश आमकां बोगणां येनात. पूण जर तर आमचें तें खालतें नितळ काळीज आसत जाल्यार देवाचो शब्द या देवाचें उतार आमी समजत आसतना, आमची जबाबदारी आमी समजत आसतना, आमी एक देवाची प्रजा म्हूण समजत आसतना आमी खंडीत जावन तो देवाचो मोग अनुभव करतना आमकां पेल्या थंय मोग उपसोवंक आनी पेल्याचो मोग करूंक आमकां आदार जाता. पयल्या वाचपांत आमी पळयलें उत्पत्ती ग्रंथांतलें वाचप. तुमी तें सुडाळ आयकलें. जुजे ताचे भाव इजिप्ताक आयले खाणा वरवीं व्हरचे खातीर, कित्याक तांच्या गांवांत दुकोळ पडिल्लो. आनी असल्या वेळार दुजे सरशीं ते येत आसतना जुजे कितें करयेत? म्हजें आनी तुमचें तसलें जाल्यार आमी कितें करतें आसलें हांव. कित्याक तुमी जाणात, जुजेक तांणी बापायच्या मोगाचो म्हूण सांगून मोसरान ताका लागाड काडूंक तांणी आलोचन केल्ली. आनी ताचे उपरांत एक भाव मदें पडलो आनी परत ताका तांणी एका ल्हानशे पट्टू बांयन गेलो. मागीर थंय सोडचें नाका म्हूण सांगून इजिप्त तावन व्यापार करच्या मनशांक ताणें विकलो. आनी त्या मरिफात तो इजिप्ताक येवन पावलो आनी देवाचें आशिर्वाद ताचेर आशिल्लें आनी ताचें तें बोळें आनी खालतें काळीज आशिल्लें. इजिप्तांत तो वाडलो आनी एका राजांत सगळे इजिप्तांत तो एक व्हडलो मनीस जालो. मर्यादेचो, घनाचो आनी सर्व सवलती आशिल्लो व्हडलो मनीस तो जालो. आनी ह्या वेळार ताचे भाव ताचे मुखार खाणा वरवीं इसारूंक येता आसतना
आमचे तल्यानी कितें म्हूण येत आसलें त्या दीस हांव तुमकां नाका जाल्लो म्हाका तुमी लागाड काडूंक आलोचन केली म्हाका तुमी विकलो आनी आज म्हज्या पांया तळा तुमी आयल्यात तांकां ताणें एरेस्ट करीत आसलें बंदीन घालयत आसलें कितेंच दिना फाटीं वसा म्हूण येत आसलें ह्या तांचो संवाद ताणें करीत आसलो कित्याक तो ल्हानसो भुरगो आसतना तांणी ताका विकलो तो रडलो आसतलो 8 दीस मागलो आसतलो आनी भावां कडेन कितले 8 दीस मागल्यार तांणी ताका तांचें धरून काळीज नेगार केलें आनी ताका विकलो आनी त्या मनशा कडेन आज ताचे भाव ताका नेगार केल्ले विकले जिशू मारूंक तयार जाल्ले मागून येतात पूण ह्या परिस्थिती मोगाच्या भावान आनी भयणीनो त्या वेळार झूज एक गळगळ्यान रडता आनी ताचें रडणें सगळ्या रावळेरांत आयकता थंय तावन तो म्हणटा तुमी कांय बेजार करिनाकात हांवूच तुमचो भाव तुमी बेजार करिनाकात हे देवानच अशें घडोवंक कारण जालें आनी देवान म्हाका तुमचे खातीर आनी परचे खातीर मुखार धाडलो केदें व्हडलें व्हरतें काळीज मोगाच्या भावान आनी भयणीनो कसली समजून आनी कसलो अनुभव तो भियान तरतरच्या ताच्या भावांक पुरो व्हड भाव ते एकलो मात ल्हान मागीर हाडयल्लो आनी असल्या वेळार तांकां नपयस करीत आसलें ताणें पूण तो भाव रडता तांकां वेंगून धरता आनी म्हणटा देवानच म्हाका मुखार धाडलेलो तुमकां आनी परचेक आदार दिवचे खातीर हें कशें सादें जालें जर तर ताचे थंय तें विनम्र काळीज बळेपण नातलें जाल्यार जर तर ताचे थंय तें मोवाळ काळीज नातलें जाल्यार तें बळेपण नासतना तो आसलो जाल्यार तो व्हडपणांत आसतो आसलो सकयल ताका आसल्यो सवलत्यो त्यो एन्जॉय करतो आसलो पूण तें खालतें काळीज देवाच्या मोगान भरलेलें आनी देवाचें येवजन समजूंक प्रयत्न केल्लें तें काळीज ताचें तें आसतना ताचें अंतस्त ताचें दनदिरवें कितेंच मुखार पडना बगार तें बळेपण आनी बळें आनी खालतें काळीज मुखार पडटा आनी ताच्या भावांक आनी कुटुंबाक तो इजिप्ताक हाडून थंय रावची विलवरी करूंक म्हणसर तो वेता वय मोगाच्या भावान आनी भयणीनो हें एक समजल्यार आमकां खंडीत जावन वांजेलाच्या पवित्र पुस्तकान आमकां वाचूंक सुलाभ पूण आमकां तितलें मतीक वचना पूण आमी जर तर तें सविस्तार तरान पळयलें जाल्यार कसली ती बदलावण कित्याक अखंड भावार्थ तसो देवाचेर आनी ताच्या मोगाचेर आनी तो म्हाका सांबाळटलो तो म्हाका राखतलो आनी ताणें म्हाका राखला आनी म्हजो जबाबदारीच म्हजी पेल्याची साखळी करूंक पेल्याच्या गरजांक पावोवंक खालतें बळें काळीज ताणें आपणायलां वांजेलाच्या वाचपांत आमी पळयता जेजू आपल्या दोगां शिसांक धाडटा वचून एक गाडाव आनी ताचें पील ह्या शिंगरो आडा म्हूण सांगता आनी ताचेर तो बसून येता सर्ग संवसारचो धनी देवाचो पूत गोड्याचेर वेच्या बदलाक गाडवाचेर बसून येता ही एक नाटक कित्या एक विशेष परिस्थिती कित्या पोरण्या सोलांत आमी पळयलें जाल्यार देवान जायत्या प्रवाद्यांक धाडले आनी जायते बडी थोडे लोक प्रवाद्यांचे उतार आयकले जिणी बदलली पूण जायते आयकनातल्या वेळार प्रवादी एक प्रत्येक रितीन विशिश्ट रितीन एक नाटकीय रितीन ते संदेश देवाचे उतार या देवाचे संदेश तांकां दिवचो आसलो जायतीं निदर्शन पोरण्या सोलांत आमकां मेळटात एकच एक आमी वेंचून काडल्यार जेरमिया प्रवादी तुमी आयकला जेरमिया प्रवादी देवाची समजून उतार संदेश लोकांक दिता आसतना लोक तांच्या स्वंत कुशेन आसलो तांचें दनदिरवें तांचें व्हडपण तांचें जिणेचें आचरण हें सर्व जाता आसतना तो ताका आयकनासल्या वेळार तो कितें करता तो जाणा बाबिलोन शहर पॅलेस्टिनाचेर आनी ताच्या भोंवतणी आसल्या शहरांचेर दाड घालतले आनी खंडीत जावन सर्व लोकांक गुलाम करून व्हरतले म्हूण तो जाणा कित्याक तांची देवातावन पयस गेली रीत हें सगळें देवान ताका दाखोवन दिलां आनी असल्या वेळार ते तयार नातल्याक तो कितें करता झूम करता आतांच्या भुरग्यांनी झूम म्हळ्यार काल्यान गोत आसचें पूण व्हडांक खंडीत गोत आसतलें कित्याक कोसतना तशेंच गाडयेक झूम पाड्याच्या रेड्याच्या खांद्यार गेल्या उपरांत ताका फ्रिडम ना ताका स्वतंत्र ना झू नांगराक बांदल्या उपरांत ह्या गाडयेक ताका बांदल्या उपरांत
त्या पाड्याक रेड्यांक तांकां स्वतंत्र ना तांणी तें तांच्या दनयाक खालतें जावंक आसा आनी जेरेमिया प्रवादी कितें करता झूं करता इदोम शहराक अमन शहराक तीर आनी सिदोन गांवांक ह्या सर शहरांक ही झूं करून धाडटा दाखोवंक तांकां तुमी देवाच्या उतरांतल्यान पयस गेल्यात आनी तुमकां गुलामपणान गेल्या उपरांत तुमचें स्वतंत्र तुमी वेतले आनी तुमी ते दाळा मात रडटल्यात आनी तें दाखोवंक तोय एक झूं कांद्यार घालून थंय ताच्या शहरान तो भोंवता देवान तुमकां निर्मेला आतां एक बरेपण तुमी स्विकार करूं ना पूण तुमी मागून घेतले हें जावन आसा तुमचें गुलामपण म्हूण दाखोवंक जेजू गाडवाचेर वेता दाखोवंक तो सर्गासून धनी वय जाल्यारय गोड्याचेर येनासतना गाडवाचेर वचून तांकां दाखयता जर तर आमचें तें खालतेपण आसत जाल्यार तो खालतो जालो कुर्साचें मरण पळ्यांत जर ते आमचें तें बळेपण आसत जाल्यार आमकां व्हड राजवडकी या व्हड दंदिरवे या सर्व ताका विशेष अर्थ जायना बगार आमच्या जिणेचो अनुभव आमकां अर्थ दिता आनी ह्या देखून जेजू गाडवाचेर बसून येता आसतना कितें घडलें मुखेली व्हडले व्हडले मनीस पळोवंक पडले वो कोण मनीस सारोंक पडले पूण दुबळे धाकटे जेजून बेसांव दिल्ले तांची भलायकी सोमांक केल्ले आनी वसोर लोक ताच्या मुखल्यान होजान्ना दाविदाच्या पुताक देवाचें नांव येता तो ताका होजान्ना म्हूण सांगोन वस्तुरां वाटेर घालून रुखाचे पालो आनी खाण घेवन वाटेर घालून तांणी स्वागत केलो कित्याक त्या लोकांक समजलें वो जावन आसा देवाच्या नांवान आयिल्लो तांकां अर्थ जालें कित्याक तांचें तें आसलें तें नितळ काळीज तें सादें आनी बळें काळीज मोगाच्या भवनान भयणीनो जेजूक गाडवारी वयता आसलें ह्या व्हडल्या पुरशावर वशेत आसलें तशें ताणें करूंक ना तो खालतो जालो ताचें बळेपण ताणें तें दाखयलें संपूर्ण तरान आनी लोकांक नाटवनचें बरी कंडिसावन मोगाच्या भवनान भयणीनो आमी आनीकी त्या मरेकार पिडेतावन उतरोवन वचूंक ना आनीकी आसा तुमी मास्क घालून आसात हांवें घालूं ना पूण कित्याक आमचें तें इल्लें बें आसा पूण कितें जालें आमचें मास्क असो खाल्लो दुसरो जाल्यार आमचें तोंड दांपलें मू आमी सकाळांक तेंच आयलें मू कितले कितले वॉर्ड आसले दन निर्वे आसले मिनिस्टर जावंक पुरो आनी कितें व्हडले हुद्द्यार आसले तांकां सकाळीं एकच लेवल केलें मू खंय उरलें आमचें व्हडपण खंय उरलें आमचें शिकाप खंय उरलें आमचें धन दौलत खंय उरलें आमचें अंतस्त वय ताचे मुखार कांयच ना तें बोळें आनी खालतें काळीज तूं म्हाका रुसून दी देवा म्हूण आमी मागाचे शिवाय आमचें तें कितेंच डिमांड करूंक कांयच ना आमकां ह्या पिडेन आमकां शिकयलें आमच्या स्वंत कुशेन आमी आसले हांव आमच्या रिती रिवाजींनी आसले हांव आमचें एन्जॉयमेंट आमचें म्हणटा आसलें आमचें संभ्रम आसलें हें सर्व फाटल्या 9 म्हयन्यांनी खंय गेलीं ह्या 2 म्हयन्यांत हांव इल्लेशें आसा वय पूण ते दाळे 3-4 म्हयने आमकां कितें जालें आमी खंय लिपोवन आसले हांव भायर येवंक भियेतले हांव लागीं वचूंक भियेतले हांव कितलोसो लोक कितलींशीं जाणां मरण पावलीं मोगाच्यांक दिश्ट घालूंक अवकाश मेळो ना हांगा आसा मोगाच्या भवनान भयणीनो समजोवंक बोळें आनी खालतें काळीज जर तर आमचें तें बळेपण आसा जाल्यार देव आमचे सांगत आसा म्हणलें तें दैर आमकां आसल्यान आज आमी ह्या देव मंदिरांत सांगत आसा आनी कित्याक आमी ताचेर भरोसो दवरला आनी ह्या वरवीं त्याच वेळार आमी पळयत असले कस संकश्ट आयिल्ल्या वेळार आमी भितर आसल्यार कितलेशा गरजेवंत लोकांक कुमो करचे खातीर कितलेशे जाणांनी तांचें तें आसलें वांटून दिलें कितलेशे लोक मुखार आयलो म्हज्याच फिरगत जाल्यार हांव जाणा आमी भितर आसल्यार फोना मुखांत्र या बँक ट्रान्सफरा मुखांत्र गरजेवंतांक वांटूंक लोकांनी पयशे दिले येवन दिले या कोणा कडेन दान दिले या बँक ट्रान्सफर केले आनी ह्या वरवीं कितलेशा जाणांक एक जेवणाची आनी एक अवकाश मेळ्ळो मोगाच्या भवनान भयणीनो थंय आसा खालतें आनी बळें काळीज थंय आसा तांकां दुखोवंक ना म्हजे पयशे वेतात म्हजे कस वेता या हांवें जोडूले वेता म्हूण ना तांकां भोगलें हाका अर्थ ना पूण हांवें पेल्याक दिता आसतना थंय अर्थ आसा एका कसल्याच आसल्या बुकेंत आसल्या दितना थंय अर्थ आसा पेल्यांच्या गरजांक हांव पावता आसतना थंय आसा कित्याक आमचें तें बोळें आनी खालतें काळीज आसल्यार मात तें अर्थ करूंक आमकां साध्य जाता मोगाच्या भवनान भयणीनो आज आमी ह्या विशयांत जायतो नियाळ करता आसतना
आमचो नियाळ हांगास उरसो नाका बगार आमच्या काळजांनी तो उरोवन दी आनी जेजूचें प्रेरण आमी घेवन खालतें आनी बळें काळीज रसून दी देवा आमी खालत्यापणान मागता आसतना आमी तें बळेपणांत जियोंक आनी पेल्या संगी तांच्या कश्टांत तांच्या गरजांत तांच्या मोगांत पावोवंक आमकां आदार दी म्हूण मागया आमेन. म्हज्या भाव भयणीनो म्हजें आनी तुमचें बलिदान सर पदवेदरा देव बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हें तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मेळणीक आनी आमच्या केपेसूर देवा सर्वस्पोर म्हणून घे. जेजूच्या आनी आमच्या मोगाळ बापा तुज्या पुताच्या नांवान आमी हें मागता तें आमकां खरेपणी मेळटलें म्हूण ताणें सुदार मोगान आमकां बसयलां तर ताच्या नांवान आमी बेडिता ती देणी दयाळपणी मानून घे म्हूण मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवे. सर्वेस्पोर तुमचे सोवे आसो तुमचे सोवे आसो आमची काळजां उबारुया आमी ती सर्वेस्पोरांत उबारता. सर्वेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित बापा सर पदवेदरा आनी ससनाच्या देवा सर्व कडेन सर्वांत आमी तुका दिन वसूंक फावो हो कायदो नितीसो आनी आमच्या फायद्याचो. तुज्या मोगाच्या पुतोवरी मनशाक तुवें रचलें ताचे सूर्य नव्यान आमकां तुज्या सारक्याचें केलें. ह्या खातीर सगळी रचना आनंदान करता तुजी सेवा प्रितुमे तुका वाकणटा तारण मेळिल्ली तुजी परजा सर्गार एका काळजां तुका दिनवास जावं तुज्या संतां भक्तांची सभा देखून सगळ्या देवदूतां संगाती संतोशान आमी निरंतरी तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दळपरांचो सर्वेस्पोर तूं सर्गांनी संसार भरला तुज्या वैभवान उंसर्गी दुखाचे चे सर्वेस्पराचे नांवे तुकाचे उंसर्गी दुखाचे चे. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगळ्या पवित्रपणाची जर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता जावं ती आमकां आमच्या सुम्यान जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपलेच कुशेन कस मरण सोसूंकच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो तुका दिन वासून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी सुमेस घेयात आनी खयात ही म्हजी कूड तुमचे पसोत समर्पूंची. तेच परी जेवण जाता आसतना खाल्स घेतली तुका नव्यान दिन वाचलो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी सुमेस घेयात आनी हांतलें पियेयात ही म्हज्या रक्ताची खाल्स. नव्या आनी सासणीक कराराचें रगत पातकांचें बक्षणें मेळच्याक तुमचे पसोत आनी सुमेस मनशां पसोत तें वारोवतलें
हे म्हज्या उडासाक करात. Bavarta so good purgatoria. तुझ्या कुर्सानी पुन्हा जीवन पुन्हा होवितवे आमका सोडलाय सुमिया संसाराच्या सर्वंधारा आमची सोडवून कर ख्रिस्ताचे जय. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता. वो जिवीत सुवंड आनी सोडवणुची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कुडान रगा सेवतेल्या आम सुमेस्ता पवित्र आत्म्यावरी एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतेन मागता. सर्वेस्परा सगळ्या संवसाराचे विस्तारले जे पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगिवन बापा, पिटर पावल आमच्या गवळी बापा आनी सगळी याजकी वर्गा बराबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो भरोसो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणींची काकूळट कर. तांकां जिश्टा गतीन मेल्ल्या सुमेस्तांक जे परसळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरिये देवाच्या माये संगाती भगवान झुजे तिचो पती भगवान धर्मदूता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर ससनाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे संगत तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्यास जेजू वरवीं, त्यास जेजू सांगाता, त्यास जेजू थंय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्पद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमच्या सुडवंदराची आज्ञा मनान धरून ताणें शिकयल्लें प्रार्थन संगता मेळोवन म्हणया. आमच्या बापाच्या सगळ्यांच्या तुझें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कुशी सर्गार जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसवो राज आमकां दी आनी आमी आमची सुचयल्या आदोक्षिता तशें आमची पत्तां वगोस आनी आमकां ताळणें पडोवन दिनाका पूण वैतांतलें आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींचें बाग आनी आमच्या सुडोंदरा जेजू क्रिस्ताची येणें बरोवशान केल्यांक आमकां तुज्या उदार काकुळटेन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. कित्याक राजवडकी पदवी आनी महिमा तुजी ससनाच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदूतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण त्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुज्या कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेत्या राजवट चलयताय ससनाच्या ससनाक. सुम्याची शांती सदांच घाल तुमचे सुव्या आसूं माया मोग आसूं आनी एकवट असो गुर्स जावन एकामेकाक शांती दिवया. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमची काकूट कर. देवाचे शिडये संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. सुम्या जेजू क्रिस्ता तुजी कुडन रगत आमी सेवंक वेता ती आमचे जडती आनी ख्यास्त थारीन जावं. तुज्या काकुळटेन आमच्या आत्म्या तशेंच कुडीक भलायकी आनी वखाद दिवं. पळया आमचो स्वामी हांव बोळे आनी कलत्या काळजाचो म्हजे सरशी येया आनी म्हजे तावन शिका म्हणच. ही देवाची शेळी आमचें पाप करता ती ताच्या जेवणाक आपयली आमी ती सर सुभागी. सुम्याच्या म्हाका फोना तुज्या उतरांत म्हाका भलायकी मेळटली.
तुम्ही किती केले तेच मागास तुम्ही केले मोजाला ना बळी तुम्ही किती केले तेच मागास तुम्ही केले तुम्ही मोकळा आणि मोठेच केले गोटावा संसारात मोठे काम तुम्ही मुखारूला मोठे करे पाठावता जाया भुकेलो म्हाका तुम्ही काम दिले ताणेलो पेता दिले मोच्या लाना बाबा तुम्ही किती केले तेच मागास तुम्ही केले मोच्या लाना बहिणी तुम्ही किती केले तेच मागास तुम्ही केले तुम्ही जे बोस तुमची तुम्ही ताची सरी सारी तुमची सावजीनी बोरे कोण बोरे मोड दाखवून मुद्रा कल्याणी वाटून मोसो सुतोस ज्ञानी हांव भुकेलो म्हाका तुम्ही खाव दिले हांव ताणेलो दिले मोच्या लाना बाबा तुम्ही किती केले तेच मागास तुम्ही केले मोच्या लाना बळी तुम्ही किती केले तेच मागास तुम्ही केले प्रार्थूया मोगाळा बापा तुझ्या पुताच्या नावाक मान दिवन सगळ्यांनी दिमी मोडचे म्हूण तुवें येवचेलें ह्या तुझ्या मोगाचे येवजणे पासून हो दिनवासनेचें बलिदान आमी तुका समरमून जेजूच्या नांवांत दाटापलेली तुजी सोडवण सगळ्या मनशांक पावय म्हूण आमी मागता जेजूचें नांव घेवन ह्या संवसारांत जिवंक आमकां फावो कर आनी मोरतना तेंच नांव विश्वासान उसारूंक सरकार तुज्या ससनाक तुका ससनाक वाकणूंक पावय म्हूण प्रार्थिता क्रिस्त आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. दयकन बसात. आज सर्व दानी खातीर मागचो दीस. काल आमी ह्या देव मंदिराचो 25 वर्सां आमी संपयली. आशिर्वाद करून
ह्या 25 वर्सांनी जायत्या रितीन जायत्या लोकांनी सहकार दिला आणि तुमच्या निमती दुबळ्यांक आमी सहकार दिवंक पावल्या. त्या देखून सर्व दानीं खातीर आज आमी मागता. फाल्यां सर्व कार्मेलीत कुटुंबां खातीर तशेंच रिलिजियस भाव आनी भयणी खातीर मागचो दीस. आयचे हे मिसाचे बलिदान भेटोवन बरी शिकवण दिल्ले ह्या जाग जावन आसात. मानादीक बाप विन्सेंट फ्रांसीस मोंतेरो प्रस्तुत बेंदूर फिरगजेचे विकार जावन ते सेवा दिवन आसात. आम्हा सर्वां खातीर मीस पेटोवन आशिर्वादीत करच्या बाप विन्सेंट मोंतेरो तुमकां जेजू बाळकाच्या विंसणार आशिर्वाद मागता. तशेंच तुमच्या ह्या जागी वावरांत जेजू बाळकाचो कृपेचो शिवरो आमी मागता. देव बरें करूं. बाप विन्सेंट मोंतेरो. आता सर्व आमी उबी रावया आनी मिसाचो अकरेचो आशिर्वाद घेवया. मीस जाल्ले उपरांत आराधन आनी नोवेन सांगता आसतलें. सर्वेस्वर तुमचे सवे आसो. सर पदवेदार देव बाप पूत आनी पवित्रोत्म तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद क्रिस्ताच्या शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे उपकार. मोगाच्या भाव भयणीनो, आयचो हो दीस आमी विशेष रितीन सर आमच्या दानी खातीर आमी मागता. आमच्या वैयक्तीक जिवितांत तशेंच ह्या पुणशेताक लक्त जाल्ले जायते दानी आसात. विविध तराचे दानी आमच्या वैयक्तीक जिवितांत आसात. सर्वां पैकी श्रेष्ठ दानी जावन आसा देव. ताणें आमकां हे जिविताचें दान सांगातच अमर जिविताचें दान दिलां. दुसऱ्यान आमचे आवय बापूय दानी आमची दानी जावन आसात. तांणी आमकां हो जल्म दिवन क्रिस्ती जिवितांत वागोवन क्रिस्ती मौलां शिकयल्लीं सांगातास आमच्या जिविताक जाय पुरतें शिकाप दिवन आमचे खातीर तांणी वावर करन तांचे मोलादीक वेळ तांचो मोग आमकां दिवन ती आमची वर्ती दानी जाल्यांत. आमचे मोगाची मनशां तांचें बरें मन तांची शिकवण समजोवणी आमकां तांणी दिवन जावंक बरो ती आमची सैरी दैरी आमकां मोगान तांणी वागयला. आमकां तांचो मोग आनी आदार दिला. आमकां आर्थीक रितीन कुमो केल्लीं जायतीं मनशां आसात. आमकां मागण्याचो आदार दिल्लीं जायतीं मनशां आसात. तांचो मोगाचो वेळ आमचे खातीर करसून आमच्या जिविताक उत्तेजन दिल्लीं जायतीं बऱ्या मनाचीं मनशां तांच्या वेळाचो आनी तांच्या शिकवणेचो दान आमकां दिला. जावंक पुरो आमचे शिक्षक शिक्षकी आत्मीक वडील आमचेच दोतोर शिकयल्लीं आमची टिचरां तांणी तांचो वेळ आमचे खातीर करसून आमकां बरी मौल्यां शिकोवन ती आमची दानी जावंक पावल्यांच. आमचे दुस्मान आमकां जायते पडी दानी जावन आसात. आमच्या दुस्मानांनी आमचें तें कितें उणेंपण आसा तें आमकां दाखोवन दिलां. तांणी आमकां आनीकी बरें जावंक आनीकी घट जावंक आमकां तांणी तांचो आदार फावो केला. दुबळे आमचे दानी जावन आसात. तांणी आमकां सर्गाक वचूंक एक अवकाश करून दिला. जर दुबळ्यांतय आमी आमचें बरें मन दाखोवन तांकां आदार दिलो तर त्या आदारा मुखांतर सर्गीचें राज जोडोवंक तांणी आमकां तांचो आदार फावो केला. एका उतरान सांगचें जाल्यार सर आमची भाव भयणी आमची शेत समारां बऱ्या आसची मनशां बऱ्या मनाची मनशां आमकां वळख आसली वा वळख नातली जायतीं आमची दानी जावन आसात. जर ही आमची वैयक्तीक जिविताची दानी जाल्यार फाटल्या 25 वर्सांनी ह्या पुणशेताक आदार दिल्लीं जायतीं मनशां आसात. देव टेंपलाच्या ह्या बांदपाचो आमी रुपयाळो उत्सव संभ्रमून आसा. जायत्या बऱ्या मनाच्या मनशां वरवीं भक्तिका वरवीं
ही 25 वर्सां सुफळ जावंक पावल्यात. जायतीं जाणां धार्मीक तशेंच लायक ह्या पुणशेता खातीर जावं आत्मीक रितीन वा आर्थीक रितीन तांचे कुमोग दिवन आयल्यात आनी दिवनूच आसात. बाळका जेजूचें देवासांव जर आज लोकां मोगाळी जालां तें लोकां वरवीं आनी लोकां मुखांतर आनी लोकां खातीर तें नांवाडदीक जालां. जायत्या लोकांक हांगासर जाल्लें बरेंपण हेरां थंय वांटून घेवन हें देवासांव वाडोवंक तीं आदार जाल्यांत. ह्या पुणशेताक आनी ह्या वाठारांत निस्वार्थी सेवा दितले जायते स्वयंसेवक आसात. वर्सभर तांची सेवा दिवन आनी प्रत्येक रितीन ह्या 13 दिसांनी रजा काडन दीसभर वावर करन तांचो मोलादीक वेळ तांणी दान दिला. वर्सां मदीं जेन्ना आमकां गरज आसा तेन्ना ते आमच्या गरजेक पावल्यात. असल्या उदार मनाच्या स्वयंसेवका द्वारे हांगासर जावंच्यो सर्व चटवटिक्यो सफळ जावंक पावल्यात. सांगात आस जायते संघ संस्थेचे सांदे जावंक पुरो कार्मेलितांची 3री वर्द, बाळूक जेजूचें कुटुंब, ऑटो ड्रायव्हर्स असोसिएशन, कार्मेल सोजर अशें जायत्या संघ संस्थांनी वावर दिवचे ते सांदे सगळे वर्सभर आमचे खातीर ते वावर दिवन आसात. आनी ह्याच खातीर हांगासर आमकां कसलीच कश्ट वा कसलीच गळाय जाल्ली पळोवंक दिसना. ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तांणी करचो वावर तांणी दिवची सेवा विशेश जावन आसा. ह्याच खातीर हांगासर चलची सर्व कार्यक्रमां बऱ्या रितीन चलोवन आसात. आज तांचे खातीर तांच्या कुटुंबा खातीर प्रत्येक रितीन आज आमी मागया. जायतो लोक धार्मीक तशेंच लायक तांचो मागण्याचो आदार दिवन आसात. हांगासर आसचें निरंतर मागण्याचो पंगड, ह्या वाठारांत आसचें आराधनाचो तो पंगड आमकां निरंतर तांच्या मागण्याचो आदार दिवन आसात. जायती धार्मीक मेळाची भयणी तांच्या मागण्या वरवीं आमकां तांचो आदार दिवन आसात. आज ह्या सर्व लायकां खातीर ह्या धार्मीक भयणी खातीर आमी मागया. जायत्या लोकांनी आर्थीक रितीन तांचो सांगात तांचो आदार वर्सभर आमकां दिवनूच आसात. आनी प्रत्येक रितीन ह्या नोवेनाच्या दिसांनी तांचो आदार जायतो आसा. जायत्या लोकांनी काणा वरवीं दिवन आमकां तांचो आदार दिला. जायतो लोक परगांवांत पावन थंयसर कश्टांचें काम करन ह्या पुणशेताक तांचो आर्थीक आदार दिला. ह्या सर्व लोकांक, ह्या सर्व मनाच्या मनशांक जेजूच्या हातांनी समर्पिया आनी तांचे खातीर आतां प्रत्येक मागणें आमी मागया. दया करून सोमेस्तांनी आमी दिमी मोडची. प्रितीवंत बापा, तूं दानी सो दानी, तुज्या एकल्याच पुता जेजूक तुवें संवसाराक दान दिलें. तुज्या पुता जेजून ताचो मोलादीक जीव ताचे पवी सभे खातीर दान दिलो. तर तुज्या पावलांनी चलोवन असलें उदार मन दाखोवंक आमकां आदार दिल्ल्या समेस्त दानींचेर तुजो आशिर्वाद घाल. प्रत्येक जावन ह्या पुणशेताक फाटल्या 25 वर्सांनी आदार दिवन आयिल्ल्या सर्व दानींचेर, तांच्या कुटुंबाचेर, तांच्या वावराचेर तूं तुजो आशिर्वाद वत. तांची ग्रेस्तकाय तुंच, तांच्या उदार मनाक मेसवून 100 वांट्यांनी तांकां पाटी दी. काळजाची दादोसकाय, मोतीचें समाधान, लांब आवक बळ भलायकी तांकां फावो कर. तूं जा तांचें इनाम. तांणी दिल्लें दान जिविताच्या बऱ्यापणाक तांकां पावों. शेकी हे संवसारांत तांचें पयण संपयल्या उपरांत सर्गार तुज्या संगाता ससनाचें सूख भोगोवंक तांकां फावो कर. आमेन. सर आमच्या दानी खातीर आमी हे नवें आतां भेटोवया.
मनशांच्या भुरग्यां सांगाता रावूं सो म्हजो संतोस म्हणटा सोमी जेजू मनशां सो इस जावन जियेलो सर्व तरांच्या गरजांनी तो मनशांक पावलो पिडा गूण करून दैवीक वैज म्हणलें नांव ताका फावो जालें नेणाऱ्यांक शिकयलो जेजू मेस्त्री म्हूण नांव वाडलो आतां ताच्या पवित्र बाळपणांत हांव मनशांक तांच्या सर्व गरजांनी तो पावता रागासो जेजू बाळक म्हणटा कितलो चड तूं म्हाका मान करताय तितलें चड हांव तुका आशिर्वाद दितां घडीभर मौन रावया आनी आयच्या ते सांवा खातीर सांगात आसा आमच्या वैयक्तीक ते सांवा खातीर आमी मागया सर आमची मागणी आमची ते सांवा बाळक जेजूक समर्पून सांगात आमी मागया ए भगिवंत जेजू बाळका तुजी सर पदवी आच्या पितरान उगडापी केल्ली आसता आनी तुजो हात बेसांव दिवंक कळलो आसता तुका पातयेन उलो मारतल्या चकडांक दयेन आयक आनी तुज्या बेसांवांनी बर आमेन आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कुशी सरकार जाता तशीच संवसारांत जावं नमान मरिये कृपेन भरले सुमी तुजे संगत आस्त्री आमी तूं सदैव आनी सदैव फळ चुकुशीचें जेजू आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो आनी देवाचो पूत मनीस जालो महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्या जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जेजू बाळका आमचेर बेसांव घाल आनी आयक आमचे मागणे जेजू बाळकाक मागणे ह्या जपाच्या जेजू बाळका आमच्या बेजार काळजांचेर एका कुलतेचे दिश्ट घाल म्हूण तुज्या मुखार सपडून आमी मागता तुजे इतले बिरमतीन बरले मोवाळ काळीज आमची मागणी स्विकारसूं दी आनी इतले त्रेगान मागची कृपा आमकां दिवं दी काड आमचे पयले सर कश्ट आनी निराजपण तुजी कुमोक आनी बुजावण आमकां धाड बापा आनी पवित्र आत्म्यान सांगाता आमी तुका वर्णुचाक सदां सर्वदां आमेन मोगाचे न्हू आमच्या जिवितांत आमकां बरेंपण केल्ल्या बरें मन दाखयल्ल्या सर्व लोकांचो सर्व मनशांचो आमी उडास काडया घडीभर मौन रावया आनी तांच्या पासत सर्वेस्पराक आमी अर्गां दिवया जावं पुरो तांच्या उतरा वरवीं तांणी केल्ल्या बऱ्या करण्या वरवीं आमकां तांचो आदार फावो जाला जावं पुरो आमचेच वडिलां धार्मीक वा लायक जावं पुरो आमचे शिक्षक शिक्षकी आमकां विविध रितींनी कुमोक केल्ली सर्व मनशां सर्वांक सोम्याच्या हातांनी समर्पिया मुगाळा जेजू म्हज्या जिवितांत प्रभाव घाल्ली म्हाका प्रेरण दिल्ली म्हाका बरी क्रिस्ती जिणी जिवंक फावो केल्ली सर्व मनशां तुज्या हातांनी समर्पिता म्हाका बरें मार्गदर्शन दिवन वागयल्ली म्हाका मोग दिल्ली म्हाका आसा तशें स्विकार केल्ली जावं पुरो म्हजें सकुटमादारा म्हज्या शेत समाराची मनशां ह्या सर्व लोकांक तुज्या हातांनी भेटोवन दिता हांव सुम्या तूं जाणाय तांचो वावर तूं जाणाय तांणी केल्ली सेवा तांणी केल्ल्या सेवे खातीर तांच्या मुखांतर म्हाका लाभलेल्या तुज्या आदारा खातीर हांव तुका अर्गां दितां सुम्या बाळका जेजू मुखांतर आमकां जायती आमची मागणी जायती आमच्यो विनवण्यो ताणें स्विकार करून आमकां ताणें आदार दिला तर बाळका जेजूक आतां अर्गां दिवन सांगाता आमी मागया ए भोव उदार बाळू जेजू तुजे मुखार आमी सर पडटा तुवें आमकां दये केले येदाडो उपकारा खातीर आमची अर्गां भेटोवंक आमी आयल्या तुज्यो काकुळटी आमी वर्णितल्या तूं जावन आसा आमचो देव रचणार आनी सांबाळणार आमची सगळी पातयणी तुजेर आमी दवरता
तुझ्या अजबांच्या इमाची मारिफात तुझे भक्त सगळ्यान विस्तारोवन दी. सर लोक तुझ्या बाळपणाक मान दिवन दीत आनी तुजी कळनातली दैवीक मजत चडोवन दीत. सर स्तुती आनी महिमा जावं तुका बाळका जेजू. आमेन. सुम्याचो आशिर्वाद घेवंक आमची तकली आमी बागोवया. सुमी जेजू क्रिस्त तुमचे सवे रावो आनी तुमचें संरक्षण करूं. तुमचे भितर तो रावो आनी तुमकां सांबाळूं. तुमच्या मुखल्यान तो रावो आनी तुमकां वाट व्हरूं. तुमच्या फाटल्यान तो रावो आनी तुमकां राखूं. तुमचे वयर तो रावो आनी तुमकां आशिर्वाद दिवं. जो बापा आनी पवित्र समे आत्म्या समे जियेता आनी रास करता ससनाच्या ससनाक.